परवरी आसा परवरी राखणदार आमचो काप्रेश्वराच्या देवस्थानात आसा। आयज अशें दिसून आयलां हो जो सायडीक तुमकां रोड दिसता हो रोड ह्या रोडाचे वायंडींग जावपाचें अशें खंय तरी अजून एक बिल्डिंगचें कन्स्ट्रक्शन येता आनी हांगा खंय वायंडींगे खातीर आमी पळयलें फाटल्या दिसांनी हरणां रस्त्यार आयलीं, बिबटे रस्त्यार आयले, वाघ रस्त्यार आयले, कारण जंगलां हे तेंचें घर। आनी तशेंच हो जो आमचो देव आसता दैवत्य आसा आमचे हिंदुवाचें जें दैवत्य आसा काप्रेश्वर हो जो आमचो देव आसा आनी आमची अशी हें आसा मान्यता आसा आमचो देव आसा पळय हो ह्या झाडार रावता। हें आमच्या जाणट्यांनी आमकां सांगलां। तर आयज आमकां रस्तो जाय, आमकां ब्रिज जाय, फ्लायओव्हर जाय म्हणून आमी देवाक काडून रस्त्यार उडोवया हो म्हाजो प्रश्न आसा। ह्या देवाक मानपी हिंदू धर्माक मानपी प्रत्येक मनशाक आमकां रस्तो जाय। हांव ना म्हणना, रस्तो हो जावोच जावो, पण त्या रस्त्या खातीर देवाक आमी रस्त्यार उडोवप हें बरोबर आसा हो म्हाजो आयज प्रश्न प्रशासनाक आसा। आनी ह्या वडाक जितक्यांनी हे जे आपल्या भावाचें आयुश्य चड येवचें म्हणून हे जी सुतां बांदल्या, हे जे दोरे बांदल्या, हे सगळ्या बायलांक विचारता। आयज सांजची 6 सुमार हांगा लोक येवपाचे आहा। ह्या देवाचें झाड हो देवाचें घर म्हणून येता आमच्या। फाल्यां जर तुमच्या घरांतल्यान जर तुमकां कोणी काडून उडयले तर तुमकां कशें दिसतलें? आनी आयज आमकां रस्तो जाय म्हणून देवाक रस्त्यार उडयतात। ह्या देवाक आमी मानतात, हे राखणदार शिमेकार म्हणटात। देवाचे कृपेन हांगा केन्नाच कांयच वायट कसलें घडलेलें ना। तो आयज म्हजो प्रश्न आसा, जे सगळे जाण म्हणटात हांव हिंदू आनी हो देव हा आराध्य देव आसा हो आमच्या हिंदूंचो, तांकां सगळ्यांक विचारूंक सोदता हांव। गोंयांत आमच्या RSS आसा। RSS म्हणजे राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ। मोठे अभिमानाची गोष्ट आसा। हांवूय बी RSSचो एक स्वयंसेवक आसलेलो पयलो, अजुनूय आसा, पूण आमच्या कामा धंद्यान म्हाजी कामां असल्या कारणान हांव चडशी साखा एटेंड करपाक पावना। तशें हांगा विश्व हिंदू परिशद आसा, बजरंग दल आसा, हांगा परशुराम सेना आसा, शिवसेना आसा। ही जी संघटना आसा पळय ही सगळी आमच्या हिंदुवांची संघटना। जर तुमकां खऱ्यांनीच दिसता आमचे आराध्य आसा हेंचे कांयच नुकसाण जावंक जायना, तुमकां खऱ्यांनीच दिसता आमचो धर्म वा आमकां सगळ्यांक श्रेष्ठ आसा, तर म्हाका आयज ह्या वडाक जितक्या बायलांनी सुद्दां बांदलेली ती सगळी बायलां हांगा जाय। ज्या भावनेन तुम्ही हांगा येवन देवाक साक्षी करून आपल्या घोवाचें आयुश्य वाडचें, तेका कांयच जावचें न्हू, तेका संरक्षण गावचें म्हणून ह्या देवाच्या पांया कडेन येवन तुमी मागतात। आनी त्याच देवाक जर आयज कोण रस्त्यार उडयता तर तुमी कोण येवची ना पळोवपाक? फुडल्या वर्सा तुमकां तुमच्या घोवाचें आयुश्य वाडलेलें नाका? आयज हो म्हाजो प्रश्न आसा प्रत्येक बायलेक, जी हांगाच न्हू तर अख्ख्या गोंया भितर सगळ्या वडांक जी झाडां जी वटपौर्णिमेचे पुजेक वयतात ती सुद्दां बांदता, तांकां नाका तुमकां देव? आयज देवाक जर आमी नश्ट केलो तर म्हाका दिसता आमी स्वताक नश्ट करून घेतले। डेव्हलपमेंट करचें, डेव्हलपमेंट हे जावपाकूच जाय। त्याच बरोबर म्हाका नाका आमचो खंयचोच देव रस्त्यार येयलो। थँक्यू।
दोतोर बाब, माझो एक क्वेश्चन आला तुमकां. एक 3 दिसा पयलीं आमच्या सीएमान त्याच्या बर्थडे दिसा एक बरो स्टेटमेंट दिलो म्हणून की आमच्या स्वर्गीय आमच्या मनोहर पर्रीकराचो सगळे स्वप्न आपले पुरे केले म्हणून. हेजे 2 विचार तुम्ही सांगचे तेजेर. डॉक्टर प्रमोद सावंत यांनी जो स्टेटमेंट दिला पळय खऱ्यांनीच एप्रिशिएट करी सारको. पर्रीकराचे स्वप्न कितें आशिल्लें, हांगाची ब्रिजार जी गर्दी जाता ती खंय तरी तेका सुरळीत वाट गावची जी त्यांनी करून दाखयली. आयज आमचे कडेन 3रो ब्रिज उबो आसा. दुसरे प्रॉब्लेम त्यांनी सॉल्व केले, जुवारी ब्रिज. एप्रिशिएट करण्यासारक्यो गजाली. हांव ना म्हणना, ताणें म्हाका दिसता 99% जे स्वप्न पयलींचो जो आमचो मुख्यमंत्री आशिल्लो मनोहर पर्रीकर हाणें पळयलेलें ते खंय ना खंय प्रमोद सावंतान इनिशिएटीव घेवन आपले सेकंड टर्म सुरू सोंपच्या पयलीं करून दाखयला. हेज्या खातीर हांव एप्रिशिएट करता. पण हांव त्याच प्रमोद सावंताक विचारता. आयज हांव 96 कुळी मराठा, प्रमोद सावंत सुद्धा 96 कुळी मराठा. आमी मराठा म्हणजे कितें? आमचो आराध्य शिवाजी महाराज. आयज हांव एकूच गजाल उलयतां, मुद्दम आयकची. शिवाजी महाराजान जें उलयलें तें करून दाखयलें. शिवाजी महाराजान आमची दळवंतां राखून दवरली. हे हांव उलयना, हे आमची हिस्ट्री सांगता, आमचो इतिहास सांगता. आमची जी आराध्य देवता आसा ती महाराजान राखून दवरली. जी महाराजान इतकी मेहनत करून, इतको परिश्रम घेवन, बलिदान दिवन राखून दवरलेली, ते देवाची झाडां आयज आमी कापया. हो म्हाजो एक प्रश्न. म्हाका वायट दिसतलें जर म्हाजें घर कोण मोडीत जाल्यार, तर तुमकां दिसना देवाक वायट दिसचें ना? जर देवाक वायट दिसलें तर मागीर फुडें जातलें कितें? परतूय हांव उलयतलो डेव्हलपमेंट जे जाता तेजे अगेन्स्ट ना. कितें तरी एक अल्टरनेटीव काडा. ट्रिमींग बी जर करपाक जाय जाल्यार कळटलें, मातसो जर ट्रीम करी सुद्दां जाल्यार जाता. आमी हे कातरून उडोवया नाका. म्हाजो धर्म म्हाका श्रेश्ठ आसा, म्हजे सगळे देव म्हाका श्रेश्ठ आसा. म्हाका म्हाजें दैवत खंय तरी हल्ललें नाका. थँक्यू सो मच. देव बरें करूं.